कुराडे मॅडम, मातशें आमकां गोंयचे दिल्लीकाराचे गोंयचे संस्थानाचे सांगता. संस्थेचे वय संस्थेचे ऑफकोर्स गोंयकाराची संस्था हे गोंयकाराचो एक वट म्हणून वय आमी इस्टाब्लीश केली. वय ताजे नाव कितें? गोंयकाराचो एक वट. गोंयकाराचो एक वट. आतां दिल्लीक हांव 1969 पासून आसा. दिल्लीन? दिल्लीन. लग्न जाला काय? लग्न जावन ना, लग्न जातकीर. बरें. एक वट चलो आशिल्लो म्हाका आनी 1969 सदांच हांव पळयतां आमच्यो गोंयचे सोडून सगळे स्टेटच्यो आपल्या एकठांय जावन ऑर्गनायजेशन आमच्या गोंयच्याच नाशिल्ले. वय ना. खंयच्या वर्सा पासून नाशिल्ले? हांव गेलां 69 पासून पळयतां. जशें जाय आमचें गोंयचें नांव फुडें करपाक, गोंयच्या लोकांचे कोंकणी आमची उलोवपाचे प्रयत्न करपाक, प्रोग्राम करपाक, येत जावपाक कांयच नाशिल्लें. म्हणटकीर अशें दिलें करचें ना करचें, पूण म्हणलें समथींग इट इज बेटर टू स्टार्ट. आनी हांवें चार पांच जे पळय गोंयकार आशिल्ले म्हणजे फातिमा बी सगळे हय, आनी आमचो मेंडोजा आशिल्लो, मराठी आशिल्लो, एक जर्नलिस्ट आमचो मायभूषण नागवेकर पूण कामत एक आशिल्लो पळय वो आमचो जर्नलिस्ट कामत. हय हांव जाणो वो आमचो जाल कंबाटाचो फ्रेंड. हय हय पण तोय आशिल्लो पूण तांकां आपयल्यान म्हणलें कितें करया जरूर करया हांवें म्हणलें करया जाल्यार लेट अस स्टार्ट. खंयच्या वर्सान जालें हें? एक्चुली 2000 आनी बाय द टायम आमी मिनिस्टर मिटींग घेता हें करता म्हणसर आनी एक वर्स सरळ घेता. मागीर आमकां लेटस मेक ए ऑर्गनायजेशन एन्ड गॅट टुगेदर. त्या खातीर आमकां इनॉग्रेशन करूंक जाय आशिल्लें की परत त्याच वर्सा आमचो मनोहरबाब पदिकार चीफ मिनिस्टर जालो. ताज्या पयलीं आमी सार्दीन आशिल्लो. वय 1999 तेन्ना आमी सार्दिनाक मेळ्ळी. म्हणजे अशें आसा पूण आमकां मिटींग घेवपाक जाता. वय सार्दीन बाबान सांगलें म्हाका गो अहेड मिसेस कुराडे, लेट दीस बी अनादर गोवा आउटसायड गोवा. ही ताजी उतरां आशिल्लीं. गोड तांचे कडल्यान आमकां एनकरेजमेंट मेळिल्ल्यान आमी तें ऑर्गनायजेशन सुरू केलें. मागीर बाय द टायम 6 म्हयने जाले सार्दीन बाब ना म्हणल्यार मनोहर बाब आयले. मनोहर बाब वॉज व्हेरी ऑप्टिमिस्टीक. सो वेन आय अप्रोच ही म्हण आय टोल यू यू हॅव टू इनॉग्रेट. तो म्हाका म्हणालो जानेवारीन येता. हांवें म्हणलें आरे आतां जालां हें सोपूंकूच ना ना, तूं जानेवारी 3 म्हयन्यांनी. मागीर म्हाका तूं म्हणटा तूं म्हज्या तोंडा कडेन अशें पळयता म्हणलो हो मिनिस्टर उरतलो मू 3 म्हयन्यांनी. हांवें म्हणलें तशें न्ही म्हणलें, पूण इट इज अ लॉंग टायम. एनिवे ही केम पर्पजली फ्रॉम गोवा इनॉग्रेट केलें आनी वॉज सपोर्टीव फॉर आमकां गोवा सदनांत मिटींग्स घेवपाक जागो दिला. जागो दिला 3 फंक्शन्स आमी वी कॅन हॅव इन गोवा सदन. नॅचरली गोंयचे लोक खूब एन्जॉय जाले. आनी कितले सुमार आसतले दिल्लीन? दिल्लीन आसतले पूण म्हाका दिसता 3-4 हजार तरी. 3-4 हजार हय आसूंक जाय म्हज्या कोतान. वय पूण मुस्लिम फुडें येवं ना. वय पूण जाणा हाजो तो कोण आसता ताजो तो कोण लागता. आनी मोस्टली आवर कॅथलीक. वय वय मायग्रेंट हिंदू आमचे कोण कमी आसा. कमी आहा आमचे हिंदू चड कोण बॉम्बे येवटेन आसता लागीं. पण चड कोण कॅथलिक्स खूब आय सी गॉड्स ग्रेस आनी सपोर्ट ऑफ द अदर गोवन वी हॅव बीन ऑल द व्हेरी बेस्ट. ऑल द व्हेरी बेस्ट. देव बरें करूं. मेळ्ळें म्हणून बरें दिसलें म्हाका. या तुका मेळ्ळें खूब खूब वर्सांनी. खूब वर्सांनी.